Eklo zamto somi, eku zamto bavat, eku zamto baupis, eklo zamto diobab, pobitat miawolvi, shanti chaban basan, sogli eku zaujat, amka apon hadian, dekun ami kaitan. Eklo zamto somi, eku zamto bavat, eku zamto baupis, eklo zamto diobab. प्रतीक्षा म्हज्या भावा भयणांनो, आयज सा मिगेलाचे नोवेनाचो 3रो दीस आनी आमचे सांगाताक आसा आमचो दिवसीचो फॅमिली सर्वीस सेंटर डायरेक्टर फादर कॅनट टॅलिस. आयज म्हज्या अंजूंचे पवित्र सोबीच्या नांवान आमचे फादर कॅनथाक म्हजो माये मोगाचो येवकार. तशेंच मोगाचें नांव आयज आनी फाल्यां 2 दीस काजाऱ्यांक शिकवण आसतली आनी तुमकां आदीं सांगलां ते भाशेन आयज नवीच काजारी तें 10 वर्सां काजार जाल्ल्यां खातीर. तर म्हणटच मोगाचे भावा भयणांनो, खरीत भाशेन मागता हे शिकवणे वरवीं आमचे गोराबे पवित्र जावं आनी आयज तांचे पासत मागतना हेरूय वाड्या जे आयज नव्यान बेडयतात तांचे पासत आमी मागुया. बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. अपुरबायेच्या भावा भयणांनो, देवान अरोंबाक थावन एका दादल्याक आनी एके बायलेक आपले नीज गोवाय जावंक एक केल्यान. जशें जेजू मस्तक आनी आमी ताचे सांदे एक गुदार कूट जाता, तशेंच घोव बायल लग्ना संस्कारा वरवीं एक जाता. ताच्या एकवटा वरवीं आमची पवित्र सभा थीर जाता, वाडटा आनी अशें देवाची येवजण फुडें वेता. लग्ना संस्कारान एकामेकाक दिल्ली कबलातीक विस्वासी रावून तीं पोरणी सुमयाचे गोवाय जातात. हीच कल्पना मनान दवरून आयच्या नोवेनाचो विशय, घोव बायलांनो तुमी म्हजे गोवाय. तर लोक जाल्ल्यांनी आपल्या काजारी जिवितान मोगा, समजिकायेन आनी त्यागी जिविता उद्देशी जेजूक गोवाय दिवंक आयच्या नोवेनान भेटयलेल्या पिकेन पेडे आनी ग्रांद पेड्यांतली भाव भयणां आनी तांचे कुटुंबा पासत तीं आपल्या जिवितान जेजू कडल्यान अणभवलेलो अगणीत मोग दुसऱ्यां सवे वांटूंक बापाची कृपा ह्या मिसा भेटेन मागुया. आनी हीं चिंतना आमच्या मनान धरून हें करूंक आमी चुकल्या म्हूण ओळखून घेवन बापा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोरपोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोबड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. आमेन. Good
प्रार्थुया. सोर पदवेदारा देवा आमच्या दयाल बापा, तुजी अगणित पदवी बो करून पातक्यांची दया करून आनी तांकां बोगसणें दिवन तूं दाखयताय. आमा पातक्यांक सद्दां कोणवाळायेन वागय आनी तुज्या बासावण्यांक सगल्या काळजान अंतरेकून सर्गीचें सूख जळूंक आमी पावशें कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनांच्या सासनांक. आमेन. इजाकियल प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, तुमी म्हणटात सर्वेस्पोर कोत्ता तें सारकें ना. इस्रायेलाच्या घराण्या आयक, हांव करतां तें सारकें न्हय? वो तुमीच करतात तें सारकें न्हय म्हणचें? बरो मनीस आपलें बरें जिवीत सोडून दिवंक पातक करता देखून मरता, तेन्ना ताणें वायट केलां देखून ताचेर मरण येता. पूण वायट मनीस आपलें पातकी जिवीत सोडून दिवन आनी समूद सांबाळून प्रमाणीकपणान चलता तेन्ना तो जिवो उरोंक फावो. सगलीं आदलीं पातकां सोडूंक ताणें येवजिल्लें देखून तो खरेंच जिवो उरतलो, ताचेर मरण येवचें ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारोक. जबाब, तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुज्या बोलेपणा खातीर सर्वेस्परा दीस रात तुजेर विस्वास दवरून आसा. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्ल्या काळाचो मोग मनान दवर. म्हजे तोन्ने पिरायेच्या पातकांचो उगडास दवरूं नाका. बगोर माये मोगान म्हजो उगडास कर. जबाब, तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलोवंक व्हरता. दुर्बळांक आपली वाट दाखयता. जबाब, तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. बागयोंत पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताच्या एकवटान आमच्या जिविताक कसलें मोल आसा म्हूण तुमकां दिसता जाल्यार, मोग तुमकां ओडून दवरता जाल्यार आनी एकाच आत्म्यान आमकां भागीदारपण आसा तें तुमकां दुखोलता जाल्यार आनी अपुरबाय आनी कोणवालाय तुमकां उर्बा दिता जाल्यार, एक चिताची, एका मोनाची, एकाच जिवाची आनी एका मोगाची जावन म्हाका सारको दादोशी करात. पक्षाचें मन दवरूं नाकात. सुखी बोडाय करूं नाकात. पूण खालतेपणान दुसरीं तुमच्या वन वोडटी म्हूण सोजनात. आपआपल्या फायद्याचें कितें तें पळोवं नाकात, पूण दुसऱ्याच्या फायद्याचें कितें तें पळयात. तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावं दी. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार.
porak, soy, soy. Soy surves porak, soy, soy. Soy surves porak, soy surves porak. Soy surves porak, soy, soy. सोमी म्हणटा म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलो करतात. Soy surves porak, soy, soy. Soy surves porak, soy, soy. Soy surves porak, soy surves porak. Soy surves porak, soy, soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. मुखेल याज्ञिकांक आनी लोकांच्या वडिलांक जेजून म्हणलें, तुमकां कितें दिसता? कोण एका मनशाक दोग पूत आसले. ताणें पयल्या सर्शी येवन म्हणलें, पुता वच आनी म्हज्या दाकांच्या मोड्यांत आज वावर कर. पुतान म्हणलें, ना वचना. पूण उपरांत ताणें मन बदल्लें आनी तो गेलो. मागीर बापायन दुसऱ्या सर्शी वचून तशेंच सांगलें. पूण ताणें परती पाडून म्हणलें, वेता सायबा, पूण गेलो ना. ह्या दोगां भितर कोणें बापाची कोशी केली? तांणी म्हणलें, पयल्यान. जेजून तांकां सांगलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, दोन वसूलदार आनी नायकिणी तुमचे आदीं स्वर्गा राज्यांत वेतात. कित्याक जुआंव प्रमाणीकपणाची वाट शिकोवंक तुमचे सर्शी आयलो आनी तुमी ताका सोत मानूंक ना. पूण दोन वसूलदारांनी आनी नायकिणींनी ताका सोत मानलो. तें पळोवन तरी ताका सोत मानूंक तुमचें मन मागीर पुऱ्यान बदल्लें ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबां भयणो, आज ह्या नोवेनांक आमी हो सोबीत विशय विंचून काडला. गो बायलांनो, तुमी म्हजे गोवाय. ह्या विशयाचेर आमी मिस जाल्या उपरांत अदीक बारीकसाणीन नियाळटले. पूण आतां ह्या 3 वाचपांच्या उजवाडान कसलो संदेश आमी घेवचो? आयचें पयलें आनी तिसरें वाचप आमकां म्हणटा, काळजाची मोनांची बदलणी हाडूंक गरजेचें. काळीज मोन केन्ना बदलतलें आमी? जेन्ना हांव पातकांत आसा म्हूण हांव ओळखून घेतलो पळय तेन्ना. हांव पातकी म्हूण म्हाका कोण सांगतलो? भाग्योंत आगुस्तीन 2 डेफिनेशन दिता पातकाची. पयलें डेफिनेशन तो अशें म्हणटा, पातोक म्हणजे मिसींग द मार्क ऑर द टार्गेट. पातोक म्हणजे हांव जो हेतू म्हज्या मनांत आसलो पळय त्या हेतूआक पावूंक चुकता. हें पातोक अशें म्हणटा भाग्योंत आगुस्तीन. आनी दुसरें डेफिनेशन भाग्योंत आगुस्तीन म्हणटा, पातोक म्हणजे मुवींग फ्रॉम गॉड टू क्रिचर्स. देवातावन आमी रोचणे सोवें आमची नदर घालून जियेता. आधुनीक काळाच्या मनशाचेर नदर मारल्यार हें आमकां स्पश्ट जाता. मनशान देवावेली नदर काडून रोचणेंचेर घातल्या हें आमकां तावें जातलें. आमचे गोंयचेच परिस्थितीचेर नदर मारल्यार आमी पळयता, बिझनस, पेट्स एंड अदर क्रिएटेड थिंग्स हॅव बिकम द फर्स्ट प्रेफरन्स फॉर अस देन गॉड. म्हणजे म्हजें बिझनस, म्हजे पयशे, म्हजी सर्वीस, म्हजीं घरचीं आनी म्हजीं पेट्स आसात पळय तीं घडये म्हाका पयल्या पावंड्यार उत्तात, देव दुसऱ्या पावंड्यार उरला. आनी देखून आयच्या पयल्या वाचपांत इजिकेल प्रवाद्याच्या पुस्तकांत सर्वेस्पोर देव एक विचार घालता. मनशा, तूं कोत्ताय तें सारकें म्हणचें ओ हांव कोत्ताय तें सारकें म्हणचें? कोणाचें सारकें? तूं कोत्ताय तें ओ हांव कोत्तां तें?
आतां तूं कोत्ता तें कितें? पातोक. हांव कोत्ता तें कितें? तुका पातकांतली भायर काडूंक कुरपा व्हांवयता पळय तें. आतां कितें सारकें म्हणचें? तूं कोत्ताय तें म्हणजे पातकान जियेताय तें सारकें म्हणचें? ओ हांव तुका पातकांतलो भायर सरूंक म्हजी कुरपा दिता तें सारकें म्हणचें? हें आमकां अदीक बरें समजतलें आयच्या शुभ वर्तमानांत. बापूय दोग पुतांक शिंवेता आनी म्हणटा, बाबा चल म्हज्या मोड्यांत वावराक वच. आनी पयलो म्हणटा ना. उपरांत मन बदलता आनी वावराक वेता. दुसरो म्हणटा वय आनी केन्नाच वचना. बाबा भयणो आनी जेजू फुडले वडींनी म्हणटा, अशेंच घडलें दोन वसूलदारांक, नायकिणींक, पातक्यांक. तांणी घडये पातकाक वेंग मारली, पूण मागीर रोडलीं आनी नवें जिवीत आपणायलें. पूण बरी म्हूण समजतालीं पळय तीं सदांच बरी म्हूण रावलीं आनी देखून आपल्या पातकान मेलीं. आज आमचो शेवट गोराब्यांत आनी गोराब्या भायर असो जावचो न्हय. तर आमी कितें करया? हांवूच बरो, दुसरो सगलो वायट, ही चाल पातकाची सोडून दिवया. हांव चुकतां सायबा, दुसऱ्याचें म्हाका पडूंक ना. हांव चुकतां सायबा, म्हाका बोगोस. ही आमची काळजां मनांची नवसोदणी हाडुया. मेतानोया म्हणटात पळय तें, कन्वर्शन म्हणटा पळय तें, आमच्या काळजां मनांची नवसोदणी हाडुया. आनी कितें करुया? दोन वस्तू करुया. पातो कडकून घेतल्या उपरांत हांव कोत्ता न्हय तें सोमया, पूण तूं कोत्ता तें सारकें म्हूण चिंतुया. कितें तें? तुजी कुरपा म्हाका पातकांतलो भायर सरूंक दिता पळय तें सारकें सोमया म्हूण चिंतुया. दुसरें कितें करुया? आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्योन पावलू सांगता पळय तें, देवाचे कुडयेचो, बापाच्या सैमाचो, बापाच्या दर्जाचो जेजू तुजे सारको म्हजे सारको ल्हान मनीस जालो, इतलो कालतो जालो, आपणाक सारको रितो केलो कुरसार मरो पर्यंत. जेजून तर आपणाक बापाच्या दर्जांतलो रितो केलो. म्हजें आनी तुजें खंय उरलां? कितें उरलां? आमी आमकां रिती करूंक जाय. आनी रिती कित्यांतली? टर्निंग फ्रॉम गॉड टू क्रिचर्स. आमी तर रोचणेक वेंग मारून आसांव जाल्यार तातूंतली आमकां रिती करुया. तुका न्हय, पूण म्हज्या रोचणाराक हांव वेंग मारून जियेतलो. आनी हातून सोंपयतना बरो नमुनो जेजू उपरांत भाग्योंत आगुस्तीन रोचणेक वेंग मारून आसलो. पूण मागीर जेजू ताका मेवल्या उपरांत, मांयच्या मागण्या वरवीं जेजू ताका मेवल्या उपरांत आगुस्तिन्यान रोचना सोडून जेजूक वेंग मारली. इतली सिमिनारीन भितर सरलो, पाद्री जालो, उपरांत बिस्प जालो. पूण मोरच्या आदीं आगुस्तीन इगोज मातेक 3 स्वता शिकोवन गेलो. ही स्वता शिकल्या बगर कोण सिमिनारिस्ट पाद्री जावंक नजो. आनी कोण ती 3 स्वता? पयलें स्वत, वॉट इज ओरिजिनल सीन, बारीकसाणीन आगुस्तिन्यान शिकयलां. वॉट इज ग्रेस, बारीकसाणीन आगुस्तिन्यान शिकयलां. And what is marriage in the new law, that is the law of Christ, according to the letter to the Ephesians and the letter to the Colossians. हे शिकयता भाग्योंत आगुस्तीन. हें तर आमी आमच्या क्रिस्ती जिवितान जियेलीं जाल्यार गो बायलांनो, तुमी जावंक पावतल्यात जेजूचे गोवाय. म्हणटूच आगुस्तिन्या सारकें जावन दी आमचें जिवीत. पातोक कितें तें तातूंतलें भायर सरूंक आनी बऱ्या जिवितान जियोंक आगुस्तीन आमकां वाट दाखयता. ही वाट धरूंक आनी हे वाटेन चलूंक भाग्योन मिंगेलाचे मजतीन जो झुजलो पातकाचेर, जो झुजलो आराचेर, तो ताज आमकांय आमच्या पातकाच्या झुजांत जैतिवंत करूं म्हूण मागुया. आमेन. उबी रावुया. सोत मानता देवाक, सोरपोदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबावलो, आंकुवार मारयेताय जल्मलो, पोस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुरसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवोन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला,
तुवें तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सोबीक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसणे कुडीचें जिवनपण सासणांचें जिवीत आमेन. मागात आनी तुमकां मेळटले दारार मारात आनी तुमकां उगडटलें. ह्या बोरवंशान आमच्यो गरजो बापा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडारांनी लग्न संस्कार घेवंक तयार जातल्यांक पवित्र सोबेचे शिकोवणे प्रमाणे मोगाचो आनी विस्वाशीपणाचो कुटुंब बांदून हाडूंक दिवंक आदार दिवंक तांकां कृपा मागुया. विस्वासान मोगतो बापा आमकां दोयेन आयकून घे. घोव बायलेन एकामेकाक आसा तशी मानून घेवन सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेंत एकामेकाक विस्वाशी रावंक तांकां बापाचें बोल मागुया. विस्वासान मोगतो बापा आमकां दोयेन आयकून घे. घोव बायलेच्या जिवितांत दुबाव भितर सरून वादळ मोडां उप्रासतात तेन्ना जेजूचेर थीर गोट बावाट दवरूंक आनी एकामेकाक विस्वाशी रावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विस्वासान मोगतो बापा आमकां दोयेन आयकून घे. आमच्या बावतिजमा वरवीं दर एका क्रिस्ती भावा भयणींक जेजूक गोवाय दिवंक जबाबदारी आसा. जूंय आमी आसां भोंवतांव आनी वावर कोत्तांव थंय आमी जेजूचे उर्बेवंत गोवाय जावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. विस्वासान मोगतो बापा आमकां दोयेन आयकून घे. ग्रॅनपेडे आनी पिकेन पेडे भाव भयणां आनी तांच्या कुटुंबा पासत भाग्यवंत मिंगेलाच्या मोजोतीन कुटुंबीक जिवीत गोट जावंक घोव बायले मोदें विस्वाशीपण मोग मानान लेगप त्याग करप आनी शांती वसता तसले कुटुंब जावंक क्रिस्ती भावाटाची पोरजोळीत देख घेवन जेजूचे गोवाय जावंक वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. विस्वासान मोगतो बापा आमकां दोयेन आयकून घे. बो सर्गींच्या बापा आमी पातकी आमी ओसोक्त आमी पोट्टांव म्हूण तुवें आमकां तुजी कृपा बासायल्या. ही तुजी कृपा आमकां दी आनी ह्यो थोड्यो गरजो आमचे ओसोकतायेन आमी तुजे मुखार दवरल्यात त्यो तेच तुजे कृपेन तूं शार्ती पावय. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. दाना तोयर वेलार गायन करुया C28 पेज नंबर 40. Famil soire munis soglos
म्हज्या भावां भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुज्या हातांतलें बलिदान आमच्या मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा आमच्या मोगाल बापा, दोयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मांडून घे आनी आमी जोण एकल्यान तुज्या मानाक केल्ली बेठवणी सोमेस्तांचे सोडवणेक उपकार अशी कर. हें आमी मागता तुज्या प्रितीवोन पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय बाताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवास सुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सोवे आमी जियेतांव, भोंवतांव आनी आसांव आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हूच तुजो मोग आमी भोगतांव. बोगोर सासणांच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय, ताज्या पुनर्जिवनपणाचें प्रोत्तम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्यांक आमी घेतला. देखून सासणांक आमकां मेळटलो तो पास्कांचो गूट भोगूंक आमी बरमोशान रावतांव. त्या पासत आतां देवदूतां बरोबर तुजे अजापांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायतांव. बापा, खरोच तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट पोरगो ठुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाताव आनी एका शीतले पियेताव. तितलीच पावटी तूं वैभवान येवसून आमी तुजें मरण पोरगोताव. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा,
आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणांचो बरवंसो धरून मेल्यांत आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पुरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिजो पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां आनी सोर काळी तुका मानोल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर बागयोन मिंगेल आजे बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून हे जिवितांत सबोसकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण्णारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशनोत रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कोशे पोरमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाल बापा, आमच्या ओतम्यांचे तशें कुडीच्या सोर वायटांक ओ क्रिस्त प्रसाद भोग गुणादीक ओकोद जावं. जशें हे रितींत जेजूचें मरण संबरंबून तातूंत आमकां वांटो मेळ्ळा, तशेंच स्वर्गार ताच्या वैभवांतूय आमकां वांटो मेळूं. हें आमी मागतां तुज्या प्रितीवंत पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. जेजू क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत मिंगेल आमच्या गांवच्या आस्कऱ्याक मागणी. भाग्यवंत मिंगेल आर्कांच, आमच्या झुजांत तूं आमकां राख, आमचो राखणदार जा आनी सगल्या वायटांतलीं आनी देंवचाराच्या फासांतलीं आमकां निवार. आनी देवान ताचो नाश करूं निर्मी म्हूण आमी तुका सुरगीच्या कुंवरा प्रार्थतांव. देवाचे पदवेन सैतानाक आनी संवसारांत मनशांचो इबाड करतेल्या खोट्या आत्म्यांचेर झुजूंक आमकां तुजो आदार दी. ओ उनोदवंत भाग्यवंत मिंगेल आर्कांज, सर्गीच्या कुंवरा, आमचे पासत आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार माग. म्हज्या देवा, हांव सोत मानतां, हांव तुका नमस्कार करतां, म्हजो बरवंसो तुजेर दवरतां आनी तुजो मोग करतां. तुका मानिनात, तुका नमस्कार करिनात, तुजेर पातयेनात आनी तुजो मोग करिनात, तांचें हांव बोगसणें मागतां. आमेन. आमचे पासत विनंती कर भाग्यवंत मिंगेल. ख्रिस्तान बसयले ते आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवदूतांचें आनी मनशांचें मुनियारपण तुवें सोपून मंदावळीन तारयलां. तर स्वर्गार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा करतात ते तुजे दूत ह्या संवसारांत आमचें जिवीत राखूं म्हूण आमी तुज्या लागीं कालतेपणी मागता. आमेन. देवाचो आदार आमचे तांय सदांच आसूं. आमेन. प्रितीच्या भावां भयणीनो आनी आपुरबायेच्या पयल्या 10 वर्सांचें काजारी जिवीत जियेतेल्या गोव बायलांनो, मिसाचे बेटेन तुमी आयकलां तशें आमचो आयचो विशय गोव बायलांनो, तुमी म्हजे गोवाय. आमी गोव बायल केन्ना जातां आनी कशीं जातां? लग्नांच्या साक्रामेंता वरवीं आमी गोव बायल जातां. आमी गोव बायल जावप म्हणजे 2 मोनां, 2 काळजां, 2 ओतमे, 2 कुडी एकठांय जातात. दुसरे सुवातेर 2 फामिल्यो, 2 वाडे, 2 गांव एकठांय जातात. म्हणटूच लग्नांतल्यान 2 काळजां एक जावन येतात.
देखूनच उत्पत्तीच्या पुस्तकाचो दुसरो आवेसवोर वोळी 18 ते 25 पूण केरीत भाशेन वोळ 24 अशें म्हणटा. दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो, आपले पत्नी कडेन एक जातलो आनी ती एक कूड जातली. म्हणजे काजारांतल्यान एक मोन, एक काडीज, एक ओतमो, एक कूड. एक काडीज कशें घडून येता? काजारांत दोन वस्तू गरजेच्यो, कंपॅनियनशीप एंड फ्रेंडशीप. कंपॅनियनशीप म्हणजे कितें? दोगांय मोरोपुऱ्यान एक रावप. कंपॅनियनशीप दोगांय मोरोपुऱ्यान एक रावप. फ्रेंडशीप म्हणजे कितें? जेनट आमकां अशें म्हणटा, फ्रेंडशीप इज हॅविंग अ प्रिविलेज पोजिशन in someone else's life and giving them a privileged position in our own life. काजारी जिवितांत हें डेफिनेशन आमी कशें समजतले? घोवाक केरीत जागो बायलेच्या जिवितांत, बायलेक केरीत जागो घोवाच्या जिवितांत. दोगांय एकामेकाक केरीत जागो दितात तेन्ना हे इश्टागतीन तीं जियेतात आनी वाडटात. ही इश्टागोत इतली व्हड की भुरगीं वाडोवन व्हडलीं जाल्या उपरांत पुऱ्यान ही इश्टागोत चलता. एक उदाहरण दिता तुमकां समजून घेवंक. असलीं खंय दोन गो बायलां, तांचीं दोगां भुरगीं काजार जावन UK, ऑस्ट्रेलिया आसलीं. माय पाय जाणटीं जायत आयिल्लीं, पायक सुमार 70 आनी 6 वर्सां आनी मायंक सुमार 70 आनी 4 वर्सां आसलीं. तिका खंय डेमेन्शिया जाली बायलेक. डेमेन्शिया म्हणजे तुमी जाणोन मनीस विसरता, विसरो जाता. ताका उगडास उरोना फाटल्या जिविताचो आनी अदीक लागीं आसलेल्या जिविताचो. आज काल कितें घडलां, कितें कोत्ता ताचो उगडास उरोना. बायलेचें काडूंक जायना जावन, कित्याक तो 70 आनी 6 वर्सांचो. ताणें बायलेक खंय माद्रींच्या कॉवेंतान दवरली, जाणट्यांच्या घरांत. आनी तो खंय दीस पडटो बायलेक बेड दिवंक वेतालो ह्या माद्रींच्या घरांत. माद्रीनी हें पडयलें आनी खंय ताका विचारलें, पडे तूं काय बरो ब्रेकफास्ट घेवन, चपाटी घेवन, चाव घेवन तूं तुजे बायलेक येता दीस पडटो, पूण तुजी बायल तुका वळखना. आनी तेन्ना खंय घोवान सिस्टरीक असो जबाब दिलो, सिस्टर, पिरायेक लागून म्हजे बायलेक डेमेन्शिया जाल्ल्यान ती ओसोक जाल्या, ती म्हाका वळखना हांव तिजो घोव म्हूण, पूण हांव आजून तिका वळखता ती म्हजी बायल म्हूण. आनी देखून हांव मोगान तिजी सेवा करूंक येता. बाबा भयणो, फ्रेंडशीप लास्ट इवन वेन चिल्ड्रन आर ग्रोन अप एंड हॅव सेटल्ड इन लायफ. द मॅरिटल फ्रेंडशीप ऑफ द कपल कंटिन्यूज. भुरगीं काजार जावन गेलीं तरी आमचें दोगांयचें काजाराचें इश्टागोत चलता, फुडें वेता. आनी कितें जाय आमकां काजारांत? पयलीं 10 वर्सां कितें गरजेचें काजारी जिवितांत? मॅरेज इज लव, इट इज सेक्स, इट इज फॅमिली, but ultimately and essentially it is companionship and friendship, which means there is understanding, caring, supporting each other, lending a helping hand, sacrifice, give and take, listen and understand, and be there in good and bad. काजार म्हणजे समजून घेवप, एकामेकाचो सांबाळ करप, एकामेकाक आदार दिवप, एकामेका बरोबर जियोप, एकामेका पासत सॅक्रिफीस करप, दिवप आनी घेवप, आनी चडशें एकामेकाच्या सुखान तशें दुखान वांटो घेवप. आयच्या काजाऱ्या मदें हें थोडेंशें उणें जाल्लें आमी पळयता आनी देखून काजारी जिवीत आलता दोलता. हे गूण जरी तर आमकां काजाऱ्या मदें दिसती पडत जाल्यार काजार आलूंक दोलूंक पावचें ना. पूण आनीक 2 मुख्य म्हत्वाचे गूण जे काजाऱ्या मदें आसूंक जाय पळय ते, कम्युनिकेटींग ऑनेस्टली एंड ओपनली विथ रिस्पेक्ट. कम्युनिकेटींग ऑनेस्टली एंड ओपनली विथ रिस्पेक्ट. उदाहरण दिता, गो बायलांनो, संवसारांत जायते भाशेच्यो इश्टागती आसात. 2 भाव, 2 भयणी, 2 फ्रेंड, 2 काजन्स, 2 पाद्री, 2 माद्री. पूण गो बायल हांची इश्टागोत
सगळ्यांवन वयर उत्ता. आनी कित्याक गोव बायलांची इश्टागत सगळ्यांवन वयर उत्ता? 2 पाद्रींची न्हय, 2 माद्रींची न्हय, 2 भावांची न्हय, 2 काजनांची न्हय, पूण गोव बायलांची. कित्याक हे इश्टागतीक एक खाशेलेपण आसा. ती दोगांय एकामेकाक भितरले नदरेन अडकतात. देवान रचल्यान तशीं. ताका आमी म्हणटल्या पर्सनल इंटिमेट कम्युनियन. पर्सनल इंटिमेट कम्युनियन. देवान रचल्यान तशीं गोव बायल एकामेकाक अडकतात. एज क्रिएटेड बाय गॉड. दिस इज नॉट पॉसिबल इन एनी अदर फ्रेंडशीप, ओनली इन मॅरेज. आनी देखून तांचें कम्युनिकेशन शूड बी ऑनेस्टली एंड ओपनली. बायगो, आयज कामां येता आसतना म्हाका मातशें ताण येयली, एक अर्द कप पिलाव. सांग गोवा तुजे बायलेक, ओपनली सांग, उक्तेपणी सांग, एक अर्द कप पिलो हांव, सोरो मारलो इलोसो. बायले सांग, आयज कामांक मॅनेजरा कडेन आनी मुगेलें मातशें कितें जालें, इलेशें चड जालें, हांव तेगे मोटरां बसून तेजे बारबर हॉटेलांत च्यायेक गेलें. सांग. कम्युनिकेट ओपनली एंड ऑनेस्टली. व्हेरी इम्पॉर्टंट इन मॅरेज. कांयच लिपोय नाकात. जेन्ना आमी काजारांत एकामेकाक लिपयता तेन्ना दुबाव भितर सोदतात. जेन्ना दुबाव भितर सोदतात काजारां मोडटात. सो ओपनली एंड ऑनेस्टली कम्युनिकेट विथ इच अदर विथ ड्यू रिस्पेक्ट. मातशें फुडें या. काजार म्हणलें म्हणटोच संबंद आसात, रिलेशनशिप्स. हाऊ मेनी टायप्स ऑफ रिलेशनशिप्स डू वी नो? फिलियल रिलेशनशीप म्हणजे पाय माय आनी भुरगीं, हाका आमी म्हणटा फिलियल रिलेशनशीप. फ्रॅटर्नल रिलेशनशीप, भाव भयणी, सिबलिंग्स, भाव भयणी, फ्रॅटर्नल रिलेशनशीप. कॉन्ज्युगल रिलेशनशीप म्हणजे गोव बायल, काजारी, कॉन्ज्युगल रिलेशनशीप. आनी मागीर निमणो उरला पळय तो इन लॉ रिलेशनशीप. सासूमाय, सासूपाय, सून, नणंद, जाव, उन्यो एक्सेट्रा. इन लॉ रिलेशनशीप. काजार म्हणलें म्हणटोच पयल्या तिनांचेर चडशें भिरांत ना. चवथो गरजेचो इन लॉ रिलेशनशीप. सासूमायन आपले सुनेक घेवची धूव कशी आनी सुनेन आपले सासूमायक घेवची माय कशी. जेन्ना ती दोगांय हे दिशेन चलतात काजार बरें उत्ता. पयल्या 10 वर्सांक एकदम गरजेचें गोव बायलां मदें हें नातें. आनी तुमकां समजून घेवंक वता रुताच्या पुस्तकांत, पवित्र पुस्तकांत रुताचें पुस्तक. रूत म्हणटा पळय ती सून, नोएमी म्हणटात ती सासूमाय. सासूमायन आपल्या दोगांय पुतांक काजार केल्ले, पूण थोड्या वर्सां भितर दोगूय पूत मेले आनी सुनो रांड जाल्यो. सासूमाय दोगोय सुनांक म्हणटा, बाय तुमी भुरगीं मायंगेर वचात. दुसरी सून मायंगेर गेली, पूण रूत सासूमायक कितें म्हणटा तें गरजेचें. रूत सासूमायक म्हणटा, माय हांव ह्या संवसारांत 7 पावटी काजार जावंक येवंक ना. एकूच काजार आनी तें काजार जाली हांव आनी म्हजो घरकार मेलो, देवाची कशी ती. पूण आतां माय, ज्या घरांत तूं रावतेली थंय हांव रावतेली, ज्या घरांत तूं मोदतेली थंय हांव मोदतेली, ज्या घरांत तुका पुत्तेली थंय म्हाकाय पुत्तेली. म्हणजे ज्या जाग्यार तुका पुत्तेली त्या जाग्यार म्हाकाय पुत्तेली. तूं आसो सोर, हांव तुजे बरोबर आसतली, मायंगेर वेचिना. बाबा भयणू, पवित्र पुस्तक आमकां सासूमाय सुनेचें नातें दाखयता. सासूमाय सून, सून सासूपाय असल्या नात्यान तर जियेत जाल्यार इन लॉ रिलेशनशीप म्हणटात पळय तें, म्हणजे काजारांतल्यान बांदून येता तें रिलेशनशीप आमी सांबाळीन जाल्यार आमचे गोराबे गिरेस्त जावंक पावतले. गो बायल खरेंच जेजूची गोवाय जावंक पावतली. म्हणटू पयलीं 10 वर्सां हें नातें तर बांदलां जाल्यार सुनेन आनी सासूमायन मागीर तें कितेंय केल्यार तुटचें ना. पयलीं 10 वर्सां गरजेचीं. मातशें फुडें या. पयल्या 10 वर्सांक आमच्या थोड्या गरजांचेर नदर घालूंक जाय. बेजीक नीड्स आर टू बी फुलफिल्ड इन मॅरेज इन द फर्स्ट 10 years. वीच आर दीज बेजीक नीड्स? एब्राहम मस्लो अशें उलयता, 5 भाशेच्यो नीड्स दिता. फिजियोलॉजिकल नीड्स. फिजियोलॉजिकल नीड्स. फूड, ड्रिंक, सेक्स, क्लीन एअर, गुड हेल्थ आर कॉल्ड फिजियोलॉजिकल नीड्स. आमकां सगल्यांक जेवण जाय, आमकां सगल्यांक पिवण जाय. पूण जेवण पिवण खंयच्यान येतलें? आमच्या भारताच्या संदर्भा प्रमाणे गोवान भायर वचूंक जाय,
काम करूंक जाय, पयसो हाडूंक जाय, त्या पयशांचें ताणें जेवण आनी पिवण हाडूंक जाय. बायल कितें करतली तर? बायल घरांत आसतली, बायलेन सान्नी मारूंक जाय, मॉप मारूंक जाय, गोयरूम काडूंक जाय, घर क्लीन सांबाळूंक जाय, वारें क्लीन सांबाळूंक जाय, एनवायरमेंट म्हणटच गार्बेज हँडल करूंक जाय, कितें तोंड आसा कितें वायट आसा तें काडूंक जाय. हे दिशेन क्लीन एअर, एनवायरमेंट क्लीन जातलो. आतां जेवण तर बरें आसा, पिवण तर बरें आसा, एनवायरमेंट तर बरो आसा, क्लीन एअर आसा, थोडीं झाडां बाडां लावन तर एनवायरमेंट क्लीन सांबाळला, बरी भलायकी आसतली, तेन्ना लिंगी जिवीत, सेक्शुअल लायफ वील ऑल्सो बी हेल्थी. म्हणटच भावां भयणो, गो बायलेन एकामेकाच्यो फिजियोलॉजिकल निड्स पयलीं 10 वर्सां पळोवंक जाय. पूण कितें घडटा, आयज दोगांय कामांक वेतात म्हणटच सगळ्या कामांनी दोगांय हातबोट घालात. घराच्याय कामांनी, घरा भायल्याय कामांनी, आनीक तुमी कामांक वेतात त्या जाग्यार दोगांय बरोबर हातबोट घालून food, drink, sex, clean air, good health, all these can be maintained and preserved. दुसरे सुवातेर सेफ्टी निड्स म्हणटच हावजींग, क्लोथींग. गरजेचें आमकां एक बरें घर जाय, आमकां न्हेसोण जाय. पूण कोणाचेर फातर मारना हांव आयज. आमची गोंयची परिस्थिती सांगता तुमकां. आमचे गोंयचे भुरगे वाडल्या उपरांत, पाय माय शिकोयन जाल्या उपरांत तांकां तारवार धाडटात, बोटीर धाडटात, नाजाल्यार तांकां UK धाडटात, नाजाल्यार तांकां USAक धाडटात, नाजाल्यार तांकां गाल्फान धाडटात, नाजाल्यार गोंयांत तांकां बिझनसमॅन करतात. आनी मागीर कितें जाता, पयली वियाज मारली, बुलेट घेतली, दुसरी वियाज मारली, मोटोर घेतले, तिसरी वियाज मारली, बंगलो काडलो, चवथी वियाज मारली, बायले घराको हाडली. बुलेट घेता आसतना फादर केन्ना कोणें सांगू ना, मोटोर घेता आसतना फादर केन्ना कोणें सांगलो ना, मागीर घर बांदता आसतना फादर केन्ना कोणें सांगलो ना, मागीर काजार जायन बायले घराको हाडटा आसतना फादर केन्ना कोणें सांगलो ना. पूण कितें जालें तें जाणोय तुमी, 5 वियाज मारून येत म्हणल्यार बायल मायंगे गेली आनी पोत्तून येना. आतां तो म्हणटा फादर जात जाल्यार मुगे बायले पोत्तून घरार रे. ही आमगे गोंयची परिस्थिती. आतां बुलेट आहा, आतां मोटोर आहा, आतां आमकां घर आहा, बंगलो आहा, पूण बायल मायंगे आहा. असलीं काजारां आमच्या गोंयांत घडटालीं. 5 लाख ते 25 लाखांचीं काजारां, 5 लाख ते 15 लाखांचीं काजारां. आतां कोरोना व्हायरस येयला आनी केसो काजार जाताय ती जाणोय तुमी. 12 लोकां घेवन पादिगार एकलो मीस कोत्ता आनी 50 लोकां घेवन घराको हाताय जेवताय. पयर म्हाका कोणें एक इन्विटेशन धाडलां. कितें म्हूण जाणोय तुमी, डियर फादर केनथ, यू आर इन्वायटेड टू प्रे फॉर अस बट नॉट टू जॉइन फॉर द मील. You are invited to pray for us, but not to join for the meal because of the coronavirus and the pandemic. Pun Father Patrickak धाडलां, dear Father, you are invited to celebrate the mass and also join for the meal. कळ्ळें तुमकां न्हू? सो एकल्याकू मिस करूं आपयला, एकल्याकू घराको जेवण आपयला, उरल्याय ते सगळे पाद्रींक घराको बसाय आनी माग बसांगिला. असली परिस्थिती आयल्या आमचेर. देखून मातशें चिंतया, सेफ्टी नीड्स आर इम्पॉर्टंट, but we need to handle them properly. तिसरे सुवातेर लव एंड बिलॉंगिंगनेस हें गरजेचें म्हाका. सून घरां भितर सरल्या, सासमायन बांदून घेतल्या. एक उदाहरण दिता, एग्जाम्पल दिता. सकाळीं उठ्ठोच आयज काजार जालें, सून घरां येयली, हाल सकाळीं उठ्ठोच माय नवऱ्या माय गोवा मायेश म्हणटा, बाबा कितू हँडसम रे तूं, टॉल, फेर, वेल बिल्ट, नायस लुकींग सान, आनी तुवें कितें हाडलें रे बाबा, चेन्नईचें नाजाल्यार आफ्रिकाचें, काडे हापल्ली मरे बाबा, तेका सायज ना, शेप ना, लेंथ ना, ब्रेथ ना, केसो हाडलो रे बाबा तुवें. आतां काजरा दुसरे दिसा माय नेसो म्हणली जाल्यार सुनेनान तुमगे रावपा उरला. ही सुनान तुमगे काजरा घरान 10 वर्स काडटली. आनी आमी आयज नियाड कोत्तात, गो बायलां पयलीं 10 वर्सां तुमी जेजूचे गोवाय. Sasumai, are you accepting her as she is? Love and belongingness need, munge to belong to, need for acceptance, give and receive love. Is she receiving love? Are you giving her love? Is she giving you love? हें गरजेचें आमच्या काजारी जिवितांत मातशें पळोवपाक. नीड ऑफ लव एंड बिलॉंगिंगनेस. चवथे सुवातेर सेल्फ एस्टीम, रेस्पेद दियात ताका, आनी सुने तूं रेस्पेद दी पाय मायक. 5वे सुवातेर सेल्फ एक्चुअलायझेशन, म्हणजे कितें, सेल्फ फुलफिलमेंट, बिकमिंग समबडी इन लायफ. मातशें काजरा आदीं तुमी एकामेका कडेन नियाड केला. कितलीं वर्सां तुमी आतां काजार जाल्या उपरांत शिकतेलीं, ओ काजार जाल्या उपरांत काम करतेलीं, हें गो बायलेन मातशें पळोवंक जाय. काजरा आदीं केल्लें
करूंक ना जाल्यार काजार जाल्या उपरांत मागीर पयलीं 10 वर्सां फ्रस्ट्रेशन सेट्स इन. फादर, हांव ग्रॅज्युएट जायन काजार जाल्लोलें, म्हाका मास्टर्स करूंक जाल्लोलें, म्हाका डिग्री डॉक्टरेट करूंक जाल्लोली, गोवान बंद केली. हें फ्रस्ट्रेशन मागीर उरता. असलें कितें आहा, फायंड अ वे आवट. पयलीं 10 वर्सां फायंड अ वे आवट. कशें करूंक जाता दोगांयनी मेळून एकामेकाक आदार दिवंक जाता तें मातशें फुडेंचें. मातशें फुडें या. आमी मोगाची गजाल कोत्ता पळय तेन्ना 2 उतरां आसात. टू लायक एंड टू लव. टू लायक एंड टू लव. टू लायक म्हणजे कितें, फील एट्रॅक्टेड. म्हाका ही ती वस्त बरी दिसता. चिंतया म्हजे मुखार सामिंगेल आहा. सामिंगेला कितें बरें दिसता म्हाका, तेगे तोप बरो दिसता, तेज्या हातान तो बाला आहा तो बरो दिसता, तेजी पाकटी बरें दिसताय, तेजे दोळे बरें दिसताय. आय एम गेटींग एट्रॅक्टेड टू सामिंगेल. म्हणजे एक्सटर्नल फिचर्स. एक्सटर्नल फिचर्स ते सदांच कंडिशनल. थिंगा काम ना. लव एट फर्स्ट सायट म्हणटात तो. वेरेज टू लव इज मोर डिपर. इट इज द एक्टिविटी ऑफ द सेंट्रल नर्वस सिस्टम. To love is the activity of the central nervous system. It is much deeper. No conditions. To like, there are conditions. To like, no hard work. But to love, there are no conditions. There is hard work. पयलीं 10 वर्सां काजारी जिवितांत आमकां जाय पळय तें not to like, but to love. Not falling in love, but staying in love. Falling in love easy. हांव मोगान पडलां, एकदम सोंपें. हांव मोगान जियेतां, स्टेईंग इन लव. टू स्टे इन लव कितें गरजेचें, एकामेकाच्यो चुकी काडनाकाय, एकामेकाची असोकताय पडेनाकाय, एकामेकाचें बरेंपण पळयाय, एकामेकाक बोगसाय आनी एकामेका पासत सोंसूंक तयार जाय. रिजॉयस इन द गूड ऑफ दी अदर. फॉरगिव एंड फॉरगेट, व्हेरी इम्पॉर्टंट, एंड बी रेडी टू सफर फॉर दी अदर. तो काजाराच्या पयल्या 10 वर्सांक हे 3 गूण गरजेचे. एकामेकाचें बरेंपण सोद्याय, एकामेकाक बोगसाय आनी एकामेका बाराबर रावाय. म्हणजे एकामेका पासत सोंसूंक तयार जाय. हें तर तुमच्या काजारी जिवितांत आसा आनी तुमी दोगांय तर जियेतात जाल्यार काजार वाडटलें आनी तेंगशेक पावतलें. आनीक एक गोश्ट गरजेची मोगाची, मोगा बाबतींत म्हणल्यार ही, तुमचो मोग पिकोंक जाय. पिकोंक म्हणजे कितें, एक तोन्नें तोर आमी ताका तोन्नें म्हणटा न्हय. मागीर मातशें मोठें जालें म्हणटकूच आमी ताका जून जालें म्हणटा. आनी मागीर तें पिकलें म्हणटकूच आमी ताका पिकलें म्हणटा. ते भाशेन काजरा मोग. आंकवार आसतना तो मोग तोन्नो. काजार जायन तो मोग जून जावपा जाय, जून जावपा जाय. आनी तो केदो पिकतलो, काजरा 50 वर्सां जाली म्हणटरी तो मोग पिकतलो. म्हणटोच आतां पयलीं 10 वर्सां तुमचो मोग जून जावपा जाय. म्हणजे दोगांय बाराबर एकामेकाच्या मोगान बरून येवपा जाय. तें करूंक आमकां कितें गरजेचें, थोड्यो वस्तू तुमच्या दोळ्या मुखार घालता. पयलें, एक्सपेक्टेशन्स ऑफ मॅरेज एंड फॅमिली लायफ वी नीड टू फोकस ऑन. आदीं कितें जाता जाणटू, आमगेले ओल्डन डेज मॅरेजीस वॉज इकॉनॉमीक सेक्युरिटी एंड हजबंड्स ऑथॉरिटी. आदले तेंपा मुगे शेमाय शेपाय मुगे माय पाय काज जाल्लीं ते दोणो दोनी वस्तू सोदतालीं. घोवाचो मान जाय, बायलेन घोवा मान दिवपा जाय, आनीक घोवान बायलेक भुरग्यांक पोसूं जाय. इकॉनॉमीक सेक्युरिटी. आयज हें जाय, पूण तेज्यावन मायज कितें जाय, लव, कम्युनिकेशन, कंपेनियनशीप, इक्वॉलिटी, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स, ह्यो वस्तू जाय. आयज ह्यो वस्तू नाय जायन आमचीं काजारां मोडटात. आयज ह्यो वस्तू नाय जायन आमचीं काजारां मोडटात. देखून मोग जाय, एकामेकाचो संबंद जाय, कंपेनियनशीप जाय, इक्वॉलिटी जाय, म्हणजे एकामेकाक मान दिवप, एकाच पावंड्यार दोगांय मेळप जावपा जाय. कम्युनिकेशन जाय, भासाभास जाय, उलोवपा जाय, आनी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स. देर इज प्रॉब्लम सॉल्विंग स्कील एंड प्रॉब्लम क्रिएटिंग स्किल्स. ओय, दोनी वस्तू गरजेच्यो. थोडीं मनशां हांवें प्रॉब्लम सॉल्व करपाच्यो स्किल्स वापरताय, थोडीं मनशां हांवें प्रॉब्लम क्रिएटिंग स्किल्स वापरताय. ओय, ती जाणो कितको प्रॉब्लम क्रिएट करपा तें, कितको होण उसपा तो. ना, डोंट लूक एट प्रॉब्लम क्रिएटिंग स्किल्स, यूज प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स. मातशें फुडें या.
Importance of marriage and the changes that we see in the society today. समाजांत आमकां चेंजीस जाल्ल्यो दिसती पडटात पळय त्यो. आदल्या तेंपाक जॉयंट फॅमिली आसली न्हय. जॉयंट फॅमिली आसली पळय तेन्ना कितें घडटालें, पायमाय शेपाय शेमाय सगलीं बाराबो मेळून आदार दितालीं जॉयंट फॅमिली आसतना इन पॅरंटींग. आतां न्युक्लियर फॅमिली जाल्या दोगूच पायमाय आदार दितात आनी ताका लागून आमच्यो फामिल्यो हालतात पयलीं 10 वर्सां जायतो भार पडटा. कित्याक तो भार पडटा, कित्याक आदार ना देखून. दे लॅक फॅमिली सपोर्ट. Therefore, I encourage joint family for the first 10 years. पयलीं 10 वर्सां सासूमाय सासूपाय बाराबो आसप म्हणजे जायतो आदार आनी सांगात गो बायलेक मेळटा. तिसरे सुवातेर लायफ डज नॉट प्रिपेर मोस्ट पीपल फॉर न्यू फॅमिली रोल्स. ओय, आमच्या इस्कॉलांनी आमचे कॉलेजींनी आयज भुरग्यांक हाव टू गेट अ जॉब, हाव टू मेंटेन दॅट जॉब स्किल्स दिताय. काजऱ्यांक कांय स्किल्स नाय आनी देखून आमचीं काजारां हालताय. देखून आतां सरकारान एक सब्जेक्ट कॉमेस केला, फॅमिली लायफ एड्युकेशन म्हूण. आमच्या इस्कॉलांनी आमचे कॉलेजींनी सगल्याक घडये ना जायत पूण चडशे कडेन आहा फॅमिली लायफ एड्युकेशन. ओय, फामील कशी बांदची, कशी सांबाळची हाजेर लक्ष घालूंक. बेनिफिट्स ऑफ हॅप्पी फॅमिली लायफ एंड एडजस्टमेंट. फामील तर खुशाल आसा पयलीं 10 वर्सां उरलोलें जिवीत एकदम बरें जातलें. देखून पयल्या 10 वर्सांक खुशालकायेचें वातावरण बांदून हाडूंक जाय. खुशालकायेचें वातावरण बांदून हाडपाक गो बायले काजरा आदीं शिकोवपा जाय. देखून पादिग्रागे दोतोन गरजेची, मॅरेज कोर्स गरजेचो, इगोज कित्या आकारणी दिता ती गरजेची, कित्याक आयज ताजे भायर दुसरी आकारणी ना. आनी कितें गरजेचें, कॉन्सिक्वन्सीस ऑफ मॅरिटल ब्रेकडावन. एक पावटी काजार म्हणलें आख्खी फामील गायाड जाता. ती आख्खी फामील गायाड जायना जावपाक काजार मोडच्या आदीं उपाय घेवंक जाय. आयज कावन्सिलींग आसा, पादिग्रा बगली वचपा जाता, आमच्या फामिलेच्या केंद्रांत येवपा जाता, दुसरे जायते उपाय समाजान दिल्ले उपाय घेवंक जाता आनी आमचे फामिलेचो उखोल करूंक जाता. आनी कितें गरजेचें, थोडी भलायकी जाय. येस, हेल्थ, मेंटल हेल्थ, फिजिकल हेल्थ, स्पिरिच्युअल हेल्थ, हाजेर थोड्योश्यो वस्तू हांव फाल्यांच्या दिसाक ओदीक उलयतलों, ज्यो पयल्यो 10 वर्सां आनी मागीर उपरांत आमकां गरजेक पडटात त्यो, ताजेर मातशें लक्ष घालूंक जाय. आतां सोंपयता निमाणे 4 मुद्दे तुमच्या दोळ्या मुखार घालून. भावां भयणो, फॅमिली लायफ हॅज अ सायकल. 8 पावंडे आसात ताका. 4 पावंडे हांव आयज घेतां, 4 पावंडे हांव फाल्यां घेतलो. पयलो पावंडो बेरींग फॅमिलीज. बेरींग फॅमिलीज म्हणजे कितें, पयलींच गो बायलां काजार जावन एकठांय जातात पळय तेन्ना एकदम गरजेचें. अंजूनचो चेडो काजार जाता चिंतिया ओल्ड गोवा, तो अंजुनाच आसा. ही इज ऑन हीज होम ग्रावंड. होम ग्रावंड म्हणजे कितें, अंजुना जल्मला, अंजुना वाडोला, अंजुना शिकोला आनी आतां अंजुना बिझनस करता. ही इज ऑन हीज होम ग्रावंड. बायल ओल्ड गोवासान अंजुना येयल्या ऑन द फॉरेन ग्रावंड. बायलेक गांव वेगळो, लोक वेगळो, चाल वेगळी, पद्दत वेगळी. कोणें बायलेक ग्रावंड प्रिपेर करचो, गोवान आनी फामिलीन. एकदम गरजेचें. द फर्स्ट 2 years ऑफ मॅरीड लायफ आर व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी हांगा गो बायलेचो मोग गोट आसूंक जाय. माय तर कितें म्हणटा, गो बायले बाराबोर रावता पूण मायकूय करेक्ट कोत्ता, बायलेकूय करेक्ट कोत्ता. व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो यू स्टँड विथ युअर पार्टनर, हजबंड स्पेशली. दुसरें, चायल्ड बेरींग फॅमिलीज. आतां भुरगे येताय. आतां भुरगे तरी कितें जाता, गो समजता बायल फकत भुरग्यांक घेवन आहा आनी आय एम लेफ्ट आवट. ना, अशें जावंक जायना. दोगांय बॅलन्स करयाय. भुरगें दोगांय गेलें. सो बॅलन्स द सिट्युएशन. गीव टायम टू ऑल 3 or all 4. पाय माय भुरग्यांक वेळ दियाय, गो बायल एकमुका वेळ दियाय. भुरगीं पाय माई भुरग्यांक जाता पळय ते भाशेन वयर काडूंक प्रयत्न कराय. सो हें गरजेचें. सो लिटल टायम ऑफ एंटरटेनमेंट, प्रायवसी गो बायलेक आसची. बराबर भुरग्याचेरूय लक्ष घालचें. थर्ड, फॅमिलीज विथ प्री स्कूल. आतां तुजीं भुरगीं प्री प्रायमरी, प्रायमरी, घोडये थर्डाक, सेकंडाक, थर्डाक आसतलीं. 10 years ऑफ मॅरेज म्हणल्यार घोडये 4थाक. म्हणटूच हे परिस्थितीन तुजीं भुरगीं आतां वाडटात पळय तेन्ना व्हॅल्यूज दिवपाक, दोतोन दिवपाक, देव दिवपाक, देवा बोगली व्हरपाक हो प्रयत्न करूंक जाय. आनी चवथे सुवातेर फॅमिलीज विथ स्कूल चिल्ड्रन, मे बी इन द 7th, 6th, 7th, 8th, 9th असलीं भुरगीं. आतां
हे 4 पावंडे जोरी तर पयलीं 10 वर्सां फामिलेन काळजी घेयत जाल्यार भुरग्यांची वाड बरी जाता, घोव बायलेचें नातें वाडटा आनी काजाराचो संवसार बरो जावंक पावता. आयज बागयोन मिंगेलाचे मजतीन देवान तुमचेर आनी तुमच्या गोराब्यांचेर ही पयलीं 10 वर्सां काजारी जिवीत जियेतात आनी काजाराच्यो आगोडायो अणभवतात तांचेर सुबाम आशिर्वाद घालचो, तुमकां राखची, तुमकां सांबाळची आनी तुमचें काजारी जिवीत फळवून जावचें हें आमचें मागणें.